काळजाच्या या हालतारी मेटयला तुका मोगा नासुरू दुसऱ्यांक मान तुझे विनकेदींच मोगा काळजाच्या या हालतारी मेटयला तुका मोगा नासुरू दुसऱ्यांक मान मुझे मन गायता गायना आणि सोडतात तुका दोळे मुझे मोकाय जाला कोणा अरे पुसतात हे वोंट मुझे मन गायता गायना आणि सोडतात तुका दोळे मुझे मोकाय जाला कोणा चल्या दिसताय म्हाका सगळ्यांनी मुझे मोकाय जाला कोणा अरे तळमळता हो जीव मुजो उस्वास पावाना आणि लसतात हाय बोले मुझे मोकाय जाला कोणा तुझा मोकाय जाला कोणा अरे किनकिनता तू पांजणा पांगाली उडकाडा आणि अंग राखता वेंगेक तुझा मोकाय जाला कोणा
ना डोळे मुझे पवित्र राव जे राजम कायम तुझे विषयी सरकार जाता तसे संसार तू सदैव अंश देवी पडकुशी चेंजेस पवित्र जाऊनचे राजम कायम तुझे प्रकार जाता तसे संसार तू सदैव अंशदेव पडकुशी चेंजेस तू सदैव अंशदेवी पडकुशी चेंजेस तू सुदेव आणि सुदेवी पडकुशी चेंजेस गणी पवित्र मोर्ये ख्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी ओलो माता माये आम्ही तुझे भुरगी तू आमची माय तू आमकां साय तुझे सरशीर येता विघ्ना जेजूच्या भोगवीत तुझे आशीर्वाद भगीन पुस्तके पूर्वीने निवारण कामचे देवा तुझ्या दुष्मानातले कृपाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नामी पृथ्वी कृष्ण
सूर्याची किरणां मोगा परजळीत आता एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना सूर्याची किरणां मोगा परजळीत आता एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना आमची काळजां आयच्यान एक जाली परत्या संतोषाचो दीस तुमच्या जिवितांत तुमचें सुमळें कुटाम आज तुमी प्रारंभ करूंक वेतात लग्नाचो बेस स्विकार करचे मारीपात 6 दिसांची तयारी तुमी तापून आसल्या दिसा खातीर तुमी केल्या आयचो असो दीस तुमकां अभिमानाचो फुडारच्यान दवरचे तसलो आखेर पर्यंत सांगाता रावून जिणी फळादीक करचे तसलो ह्या तुमच्या दिसाचेर देवाचे आशिर्वाद हांव मागता आनी लग्नाचो बेस स्विकार करच्याक ह्या देव टेंपलाक तुमकां मोगान स्वागत करता हार्दिक स्वागत आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो काळाच्या 21व्या आयताराच्या देवस्तुतेंत पवित्र सभा आमकां दिता आनी ह्या नवें जिवीत आमी जोडी जैतर सर्गीचो दारवटो अशीर म्हणलें आज देवस्तुती वाचपा मुखांतर आमची मनां उजवाडायता अशीर दारवटो दावंकाचा मोगाचो त्यागाचो सॅक्रिफिसाचो आनी त्या देखून तसल्या वावंटीन मिनतीन कश्टांनी म्हणले बरी तातूंत भितर सरता आसतना आमकां मेळटा नीज संतोश
आनी देवान तयार करून दवरिल्लें तें दायज. आज संदीप आनी अश्विनी तुमी लग्ना बेसाक हांगासर आयल्यांत. एक जावन कुटाम तुमचें ह्या बेसा मारिपाक आरंभ करतात. त्याच मोगान एकवटान त्याग आनी साक्रिफिसान तुमची जिणी जियोवन फुडें सरतात तर तुमचें जिवीत ही नंदन जातलें. आनी जेजू मुखांत्र सर्गीच्या दारवटींतल्यान भितर सरता आसतना नवें जिवीत तुमी आरंभ करचें तें तुमकां फळादीक तें जातलें. तुमच्या जिविताचेर लग्नाच्या देवाचो आशिर्वाद आसूं आनी भावां भयणीन आमी जमलेलीं सोमेस्त सोमयान दाखोवन दिल्ल्या त्या वाटेन चमकोवन सर्गीच्या राजांत एक दीस खरेपणी स्थान आपणावच्याक हें बलिदान आमकां बेसांव दिवन दिवन मागया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांक तुगे मानाची आनी एका काळजाची करताय. जें तूं आमकां फरमायताय तसो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां बसयताय ताची आशा धरूंक बळेपणान आमकां पावो कर. आनी ह्या ते संवसारान सर्गीच्या सदां बाळतेल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर. या आमी मागता आमचो सोमया पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रसभर चलयता ससनाच्या ससना. कृत्य आनी तांची चिंतना जाणा आनी सब वसांच्या राष्ट्रांक एकठांय करूंक हांव येता. ती येतली आनी म्हजी महिमा देखतली. हांव तांकां एक कुना दितलो आनी तांचे मदें जिवन उरल्या तांतल्या थोड्यांक तार्शीस, फूट, लूद, मेशेक, तुबल आनी जावान ह्या राष्ट्रांनी आनी म्हजे विशीं केदींच आयकूंक ना आनी म्हजे वैभव पळोवंक ना त्या द्विपांनी धाडटलो. ती म्हजी महिमा राष्ट्राक परगट करतली. जशें इस्रायल बर्जा नितळ आयदनांनी घालून अन्न बली सर्वेस्पराच्या मंदिरांत हाडटा म्हणटा सर्वेस्पर, तशें ती सगळ्या राष्ट्रांतली तुमच्या भावा भयणींक घोड्याचेर, रथांचेर, पलक्यांचेर, कसराचेर आनी कार्यांचेर बसून जेरुसलेमांत आसलेल्या म्हज्या पवित्र दोंगरार हाडटली. तांचे मदल्या थोड्यांक हांव याजक आनी लेवीत जावच्याक विस्तलो. देवाचें उतार हें. सगळ्या संसारार वचून शुभ वार्ता परगट करा. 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 सर्वेस्पराक वाखणा सब लोकांनो, ताका नावाडा सब जनांगानो. सगळ्या संसारार वचून शुभ वार्ता परगट करा. बळवंताचो मोग आमचे थंय, सासनाक विश्वासी आमचो देव. सगळ्या संसारार वचून शुभ वार्ता परगट करा. सगळ्या संसारार वचून शुभ वार्ता परगट करा. पहिल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, आपले पूत कशे देवान तुमचे लागी उलयलेली उत्तेजनाची उतरां तुमी विसरल्यात वे. म्हज्या पुता, सर्वेस्पर तुका तितवितना ताका चीत दिवंक सुका नाका. तो तुका बेश्टयतना तुजें धैर्य सांडी नाका. कित्याक जांचो सर्वेस्पर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता.
आनी जाका आपलो पूत म्हूण लेखता ताका नीट वाटेक हाडटा. कश्ट तुमच्या तरबेतपणाचो वांटो म्हणयेत. देव तुमकां आपल्या भुरग्यां बरीच लेखता. आपल्या बापायचे मार काय नासतना समावाटेक आयिल्लो पूत कोण. शिक्षा दिल्ल्या वेळार ती दुखाक कारण जाता शिवाय संतोषाक कारण जायना. पूण उपरांत शिस्तेन तरबेत जाल्ल्या ती समाधानाचे आनी नितीचे फळाबरीत जिवीत जोड दिता. ह्या पासत पुरो जावन घडटात ते तुमचे हात उबान धरा आनी कामतात ते तुमचे पांय तीर सांबाळा. तुमी समकातात ती वाट नीट करा. अशें तुमचे मोडकर पांय आड पडना जावं. बगार ते साफ गुण जावं. देवाचे उतर हे. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू शारांनी आनी हळ्ळेंनी शिकयत जेरुसलेमाची वाट धरून गेलो. तोवळ कोण एकल्यान ताचे लागीं विचारलें, सोम्या बाचाव जातली ती थोडी समू. जेजू तांकां सांगी लागलो, अशीर दारवाट्यांतल्यान भितर सरोंक हर प्रयत्न करा. कित्याक हांव तुमकां सांगता, जायतीं जाणां भितर सरोंक सोदतालीं पूण तांच्यान जावचें ना. एक पोवटी गोरसो धनी उठून दाराक खीळ घाल्या उपरांत तुमी भायर रावून बोडोवंक सुरू करतल्यात आनी सोम्या आमकां दार उक्तें कर म्हणटल्यात. पूण तो तुमकां जाप दिवन सांगतलो, तुमी कोण आनी खंयची तें हांव नेना. तेदवां तुमी म्हणटल्यात, आमी तुजेच मुखार खावन पियोन आसल्यां आनी आमच्या बिदींनी तुवेंच शिकयलां. पूण तो तुमकां परत्यान सांगतलो, तुमी खंयची ती हांव नेना. खोटेपण आदारतल्या न्हू. चला तुमी समेस्त म्हजे सरशिलीं. अब्राहम, इसाक आनी जाकोब आनी हेर सगळे प्रवादी देवाच्या राज्यांत आसलेले आनी तुमकां भायर घाल्लीं पळयतच तुमी थंय रुदान आनी करतल्यात आनी दान किर्लितल्यात. चारांय कुशीचो लोक येतलो आनी देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसतलो. आनी आतां जीं कोण निमाणीं आसात ती पयलीं जातलीं आनी जीं कोण पयलीं आसात ती निमाणीं जातलीं. देवाचे उतार हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त देई मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, प्रत्येक जावन संदीप आनी आश्विनी
सद्या काळाचो 21वो आयतार आनी ह्या आयतारा दीस देवस्तुतेन दिवचो संदेश आमी मनान घेवन फुडें वेता तर देवान आमकां कितें तयार करून दवरलां तें सर्गीचें राज आमचें दायज करून घेवंक आमी सकतेले एक पावटी एका रायान आपणाक एक रावळेर बांदूंक येवचें जालें. भोवसो तो बुदवंत राय आनी ह्या रायान त्या रावळेरांत मदगत एक आपणाक कूड आपणे सिंहासनार बसच्या थंयसर जागो आनी रावळेर व्हड जैत पूण त्या सिंहासनासल्या कुडाक वेचाक बागील तितल्या सलिसायेन तें वचोंक नातल्लें. रावळेरांत येणे तेणें वेरांडास कॉरिडोर थंय हांगा हॉलां भितर आनी थोडीं कुडां आनी अशें हड्डा तिड्डी घुंवोन म्हणले बरी लांब वाटेन त्या ताणें बसच्या कुडाक प्रवेश घेवंक जातालें. सगळें रावळेराचें काम जालें आनी ताचे उपरांत उक्तावण जातच राय थंयसर त्या ताच्या सिंहासनार त्या कुडांत बसून आसून लोकांक ताका भेटोवंक आपोवणें दिता आनी लोक थंयसर येता आनी थंय वाट भितर वेची खंय म्हणलें विचारूंक लागता. साल करून लावला लोक आयिल्लो आनी सगळो सुगूस पडला कशें भितर वेचें. हेणें गेल्यार वेरांडा, तेणें गेल्यार कॉरिडोर सोंपे आनी तेणें हॉलां, तेणें कुडां, पूण थंयसरची वाट दिसना. त्या वेळार राय कुंवर भायर येता आनी म्हणटा राय थंयसर बसून आसा, सगळें भितर सरा. आनी लोक भितर वेता आसतना भावां भयणीनो सोदून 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 म्हणले बरी वेताना दिसता तांकां एक बारीक अशीर बागील आनी तातूंत त्या कुडान भितर वेताना राय बसून आसलो तांकां भेटता. आयची देवस्तुती आमकां सांगता अशीर दारवट्यांतल्यान आमी भितर सरल्यार मात्र सर्गीचो राय स्वामी जेजू क्रिस्त सर्वेस्पर देव ताका भेटोवंक आमकां साध्य जाता. लोकांनी चिंतलें रावळेरा म्हणटना रुंद दारवटो आसतलो, सलिसायेन आमी भितर सरतले. सर्गीचें राजी तशेंच म्हणून आमी चिंतलें जाल्यार आमी सलवातले. आनी जेजू म्हणटा आज वांजेलांत उपरांत येवन तुमी म्हळ्यार दार उक्तें करा. बडोवन बडोवन सांगल्यार ना दाराक कीळ घाल जाल्यार तुमी कोण म्हणलें हांव नेना. आनी तितलेंच न्हय भावां भयणीनो, परत आमी थंयसर ही बोबाट घालता आसतना म्हणटलें हांव सोम्या तुवें आमच्या बिदींनी शिकयलां, तुका आमी पळयलां, तुका आमी स्विकार केला. राय म्हणटलो ना, साध्य ना, इतलें केल्लें पावना, तुमकां भितर सरोंक जायना. भावां भयणीनो, सुदैवा मदें एक चिंताप आसलें. आमी विंचून काडलेली, आमी बासायलेली परजा, त्या देखून आमकां त्या राजांत स्थान खंडीत आनी अशें म्हणून जिवीत मात्र त्या प्रमाणे ती जियेरांतले. सबारांक थंयसर अडचणेक वळा करून आनी दुबळ्या धाकट्यांची थंयसर हक्कां मस्तून आनी बऱ्या वयर बरकुटी म्हणले बरी नियमां कायदे घालून ते जिवीत जियोवन लोकांक पुस्तावणेन तांणी आपणाचे थंयसर बसका ती भद्रती केल्ली.
आनी तांचे पोटांत न्ही भरुल्ली आनी असल्या लोकांक जेजू खंडन करून फारिजेवांक शास्त्र्यांक शिकोवन दितना सारतात. सोम्या थोडींच मुदर बाचाव जातली. त्या दाडा जेजू म्हणटा हशीर दारवट्यांतल्यान भितर सरा आनी ती सक्कणां बाचाव जातली. आनी त्या देखून भावां भयणीनो रुंद दारवटो कितें आसा तो नासाक व्हरून पायता. देवाच्या राजांत हर एकल्याक भाग घेवंक आपोवणें आसा. त्या देखून आमी पळयता जुदेवांक दिल्लें आपोवणें उपरांत जेंतिलांकय दिलें आनी जेंतील स्विकार करून भावार्थ भितर वेता आसतना जुदेवांक मोसोर जाता आनी ते चिंतात आमकां दिल्ले आमची हक्कां काडून तांकां दिवची ना. एकच क्रायटेरिया एकच नियम जावन आसा त्या अशीर दारवट्यांतल्यान भितर वेचें म्हळ्यार मोगाचें त्यागाचें साक्रिफिसाचें जिवीत. नई सलिसायेचें जिवीत नई सुलाभ आसा वंकटेवटो धरून आमकां दाराबस्त आस्थापना येत पयशे करयेत हेरांची हक्कां मस्तून हेरांक ज्वेशी मारून हेरांक किडनॅप करून म्हजे पयशे हांवें करून घेवयेत ह्यो वाटो आमकां खंडीत सलिसायेच्यो न्ही. मागणें नासतना घरांत मिसाक हजर जायनासतना आनी सुलाभयेन एका घंट्यान जायचे हे सगळे आत्मीक संगती. पूण हेर संगतींक जायतो वेळ आसा कितलोय वेळ जाल्यार आमकां पुरो जायना. सुलाभयेची वाट गम्मतांची आमकां एक दीस नासाक व्हरून पायतली. जी पयलीं आसात आज आनी आमी पयले म्हूण चिंतात ती निमाणी जातली. कोण निमाणी आसात कश्टांनी आसात भावार्थ तो जी येतात खरेपणी भरवशान जी येतात ती खंडीत जावनी त्या रजान पयलीं जातली म्हणटा सोमी. आयच्या पयल्या वर्साप बंदडेक वळख जाली इस्रायल परजा तांच्या कर्तृत्वा खातीर. आनी इजया प्रवादी थंय येता म्हणटा तुमची कर्तृत्वानी तशें जालां जाल्यार सोमी तुमकां सोन घालिना बाचावी तुमकां आणकी आसा. त्या देखून तुमकां परत नव्या बाबार्थान बरोवशान बरोवन तुमचें जिवीत तो फळाबरीत करतलो म्हणलें चिंताप तांकां दिता. आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत हेब्रेवांक बरयल्लो तो बरयणार पत्राचो म्हणटा एक बापूय भुरग्याक शिक्षा लायता जाल्यार ताका तरबेत करचे खातीर शिक्षा लायतना ताका दुखता खंडीत कोणायकी संतोष मेळना. पूण शिक्षक वळख जाल्लो तो पूत उपरांत एका पावंड्याक पावतना निजायकी संतोष भोगता तृप्ती जाता समाधान जाता बापायन केल्लें सारकें म्हूण ताका भोगता. त्याच प्रमाणे सर्वेस्पर देव आमकां ताच्या भुरग्यांक शिक्षा लायतना आमकां तें तिदवंक आमकां ताचो पूत म्हणून घेवन सारक्या वाटेक हाडचे खातीर. त्या देखून आमी पळयता जायते फावटी वांकड्या वाटेन गेल्लो मनीस अशें तिदवून आत्मीक संतीतें घमंड दिवन फाटीं येता आसतना आज परत सारक्या रस्त्यार आसून संतोशान जियोवचें दिसलें. आनी तातूंत चिखलान कोटेपणान बुडलो जाल्यार नासाक वचून ताचें जिवीतच पिड्ड्यार जावन नास जावचें तसलें जावन आसतें. असलीं गणितां साबार भावां भयणीनो आज आसात. त्या देखून आमी पवित्र स्नान घेतलां मेळ्ळां म्हळ्यार पावना. खुशी आयलेल्या प्रमाणे जियेल्यार जायना. पवित्र स्नानाच्या आंगवणे प्रमाणे जियोवंक आसा. जेजूची वाट आमची करून घेवन सर्गीच्या दारवट्यांतल्यान भितर वचून नवें जिवीत आमी आपणावंक आसा. आनी त्या देखून आयचे देवस्तुते मारिपाक हें आमी व्हरून पळोवन खंयसर आमी आसाव. जाकेवान ताची जिणी बदल्ली. रुंद वाटेन समकल्लो तो जेजूक भेटलो अशीर वाटेन समकोंक फुडें सरलो. लुकसाण केल्लें 4 वांट्यांनी हांव भरती करून दितां तो म्हणालो. भावां भयणीनो जेजून सांगतना आपोस्तलांक म्हाका कश्ट सोसूंक आसात हांवें कुर्सार मरोंक आसा तिसरे दिसा मात्र जिवन जावंक आसा. थंयसर ताका पेद्रू म्हणटा सोम्या तुका केदींच तें निर्मोवचें नाका. जेजू म्हणटा ना म्हजे सचलो पयसर सयतना म्हज्या वाटेर एक खांटो अडकळ तूं
वय तांकांय तांचें चिंताप आसलें म्हज्या जेजूच्या उजव्या कोणे बसचें जेजूच्या दाव्या कोणे बसचें आनी जेबेदावांच्या पुताच्या आवय आपोनान म्हणटा जेजू म्हणटा हांवें पियोवची काल्स पियोंक ते तयार आसात गी पूण पियोंक तयार आसा पूण कोणे उजव्याक बसचें दाव्याक बसचें म्हाका तें न्ही तें बापाक सोडलेलें त्या देखून हर एकल्याकी स्थान आसा बापान तयार करून दवरलां पूण जेजू म्हणल्या त्या वाटेन आमी समकल्यार बाप आमकां तें कर आमचें दिता भावां भयणीनो संतोश आमी पावया सोमेस्तांक देवाच्या राजांत वांटो घेवच्याक स्थान आपणावच्याक देवान निर्मिलां पूण आमचें जिवीत एकीनपणान क्रिस्त्या सारकें क्रिस्तांवपणान जियोवंक आमचें प्रयत्न आनी सदांच आज जावं दी भावां भयणीनो आज ही दोगां तरणाटीं संदीप आनी अश्विनी लग्नाक भितर सरता आसतना लग्नाच्या म्हणल्या तुमी पर्वत म्हणल्या त्या लग्नाच्या मुळांत आसात सगळें जिवीतच तुमचें लग्न आनी एकामेकाच्या मोगांत तुमी सांगातपणान सागन सॅक्रिफिसान जियेत आसतना तुमची जिणी खंडीत तुमी पळादीक करूंक शकतात हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप न्हय आसतना आमचें आमी आनी आमचे खातीर असल्या चिंतपान फुडें वेतना निजायकी तुमचें लग्न जिवीत नंदन जाता क्रिस्ताच्या वाटेन तुमी फुडें वेता आसतना निजायकी क्रिस्त तुमकां सांगात दिता आनी भरपूर बेसावांनी भरता आनी अशें तुमी समकोन एक दीस सांगातपणांत सर्गींच्या वैभवांती आसतल्यात आनी हें जावं दी तुमचें आज प्रारंभ करचें जिवीत दादोसकायेचें समाधानाचें संतृप्तेचें देवाच्या बेसावांनी भरलेलें तर भावां भयणीनो आमी सोमयाची म्हणलें उडास दवरया सोमया खातीर आमी आसांव म्हणलें आनी सोमयान आमकां तयार करून दवरला त्या राजांत आमकां सदांच आमी आसचे बरी आमचें जिवीत ताका भेटोवन दिवच्याक ह्या बलिदाना वेळार कृपा मागया उबी राबा आमचो बावाट सारया सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक चो पवित्र आत्म्यावरी गर्भेत संभावलो अवकार मरियेतान जल्मालो पोंच प्रतिकात ताणें सोंसले ताका कुर्साक जोडलो तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार सुटलो तेंतान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबे करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवन पोण सासणाचें जिवीत आमेन मोगाचे इश्टानो पवित्र सभेच्या नेंगात जमलेल्या परिचय मुखार सर्वेस प्राण तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्थानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विस्वास रावोवंक आनी लग्नाचेर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या केरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता ह्या बसो तुमचें मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उजेर हांव तुमकां विचारतां संदीप आनी अश्विनी कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात वय आमी हांगा वय हांव आयलें तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार लग्नाचो एक व्हड जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवाद धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे वजीर तुमची कबलात सारात हांव संदीप तुका अश्विनी म्हजी पतीन म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता हांव अश्विनी तुका संदीप म्हजो पती म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता तुमी पवित्र सभे वचीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात
सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडूं नये. आमेन. ह्यो मुदयो आनी हे भांगराचे नग तुमच्या मोगाची आनी विस्वासाची खुणाव म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक येतात. तांचे सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. अश्विनी, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणाव म्हूण ही मुदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. संदीप, म्हज्या मोगाचे आनी विश्वासीपणाचे खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. बापा, आमचे मागणे ऐक. बापा, आमचे मागणे ऐक. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेचो श्रेष्ठ वडील पापा फ्रांसिसान सव गवळ्यांनी, याजकांनी आनी धार्मीक भावा भयणींनी एवकारिस्ताचो मोग सर्वांक प्रसार कर. अख्खे पवित्र सभेक एकूटाम जावन सांबाळूं तांकां कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे ऐक. आमच्या राष्ट्राच्या सर्व धर्मांच्या मुखेल्यांनी आनी राजकीय फुडाऱ्यांनी तांचे मुखेलपण तांकां सेवा करूंक मेळिल्लो एक अवकाश म्हूण वळखून लोकांचे उदरकथे पसत वावरूंक तूं तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे ऐक. आमच्या फिरगजेंतल्या उतरप्रायेन आनी पिडेशिडेन कश्टांच्या भावा भयणीक कुडीची भलायकी आनी मतीची सवकासाय दी. तांची सेवा कर. तांकां सांगात दिवच्या सर्वांक तुझ्या बेसावानी बर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे ऐक. आमच्या फिरगजेच्या भुरग्यांनी आनी युवजनांनी घूण भावार्थान आनी पातयेणेन तुजे थंय थीर रावूंक आनी तांची जिणी क्रिस्ती मोलांनी नेटोवंक तुजो दैवीक आदार तांकां लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे ऐक. आज लग्नाचो संस्कार जोडिल्ल्या संदीप आनी अश्विनी हांणी आमचे बेसाचे कायदे थीरपणी पाळूंक तांचे जिवीत मोगान आनी विश्वासीपणान जियोंक पवित्र सभेक आनी समाजेक नवे सांव हाडूंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे ऐक. संदीप आनी अश्विनीच्या जिवितांत मार्गदर्शन दिल्ल्या आवय बापायक आनी वडिलांक तुजे कृपेन बर. तांच्या त्यागाच्या जिवितांतय तूं उदार जा. तशेंच आयच्या लग्ना वरवीं नवो संबंद रचून लागीं आयिल्ल्या ह्या दोनी कुटुंबांक तुज्या आनी पेल्याच्या मोगान तीर रावूंक आदार दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे ऐक. भेटयलेली दयेन तूं स्विकार कर. संदीप आनी अश्विनी आज लग्नात एकवटल्यान तांकां मरापर्यांत एकामेका संगता रावून तांचे लग्नात जिवीत तुज्या बेसावानी तूं बर. हांगासर जमलेल्या आम्हा सुमेस्थांक आमच्या पवित्र स्नानाच्या बासवणे प्रमाणे तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या मेटांनी सोलोवन आमची जिणी ती सलवार करूंक तुज्या राजांत तुवें तयार करून दवरलें दायज आमचें घर घेवंक आमकां तुज्या बेसावानी बर. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. याजक बापा संगी सेवेक तुझे सदा समर्पी सर्वदा आमार तू करे बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा. तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक दादोवनी देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कस्ट मरान सुसूंक आदी ताणें हुंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी कायात,
ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी ह्यांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत ते वारोवतले, हे म्हज्या आवडासक करात. Bawarta so good pergatuya. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरंता, तुझे पुनः जीवन पण आम्ही परगटा, तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही आणि हो जिवीत सौंद आणि सुरवणेची काल तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगात सेवतेल्या मसमेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, लुईस पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पूण अजिवानपणाचो बरो सुदारून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां आनी तुजी इश्टगतीन अंतरलेल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून मागता. हांव कारमेली देवाच्या माये संगती, भाग्यवंत सुसेतीचो पती, भाग्यवंत धर्मदूता, भाग्यवंत सर रक्षी सर काळी तुका मानवल्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. तूं सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापाक सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. जेजूची आज्ञा मनान धरून दीर्घ घेवन बापाक उलो मारून सांगता आमच्या बापा मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निबार. प्रत्येक आशिर्वादाच्या मागण्याक उकले न्हवऱ्यान आतां देंबी घालची. जेजूच्या कुडी रक्तान पुसून सदां एकवटलेली दवर म्हणून आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं आमी मागया. पवित्र बाबा, मनशाक तुज्या सारक्या सोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजांनी एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शक्ती पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतच तो सुभावांतलो लग्ना संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंदाचो उपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें. तर संदीप आनी अश्विनी तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बाबा, लग्न संस्काराच्या संबंदान आस्त भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडटात तें कुटां मेहनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वार्तामाचे शिकोवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुज्या दुवे अश्विनीक तुज्या सुबान देण्यानी बरो पतिनेच्या आवयचे आपले कायदे पळोवन आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबूं. ह्या तुज्या पुता संदीपाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विस्वासी पती तो जावं आनी कोरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मुगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणान वांटो घेवंक ही तुजीं भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गीच्या सुखान
एकपणांत वांटो घेवंक पावूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिन एकपणान सांबाळ. तुजी येताय आनी रासभर चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. माया मोगासून एकवट सुगूर्त जावन एकामेका शांती दियात. सर्गींच्या बापा, तुवें एका कुळतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस्त आत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजांची उर्बा अदीक अदीक वाडय. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. ती थोड्या आशिर्वादाक तुमची तकली बागावून धरात. आमचो सर्गीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसो. तुमची भुरगीं बळां जावं, तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांचे मेळोवन तुमकां बुजवून आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेवं. देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिवं. दुर्बळ्यांक आनी कधी दुखीन सांपडलेल्यांक तुमी पावूं आनी तुमच्या दयाळ करण्याचे सर्गात तुमकां इनाम मेळूं. आनी हांगा एकठांय जालेल्या तुमा समेस्तांचेर सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे पेज नंबर 346 346.
हात धरता संगी पावला काढता दिल्ली उतार ससनाक हाव पाळटा केल्लो करार सरा तीर सांबाळटा हर एक घडी तुजो मोग करता हर एक घडी तुजो मोग करता
आलतडीचो लोक आयलो गो काजारा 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 ऐकून काणी काजाराची कोंकणी लोकां काजाराची काळजोराचो ताप आयलो गो माजरा ऐकून काणी काजाराची कोंकणी लोकां काजाराची काळजोराचो ताप आयलो गो माजरा सत्य सांगचें जाल्यार तुमकां सगळ्यांक पळयत आसतना म्हाका मस्त खुशी जाता आनी हांव पयलें तुमच्या लागीं विचारूंक आशेता तुमी सगळीं कशीं आसात बरीं आसा तर हांवूय बरो आसा तर तुमकां सगळ्यांक मागता एक बरो दिवस संदीप आनी अश्विनी तांच्या दोगांयच्या आवय बापायनी ह्या संवसारांत दोन सोबीत कुटुंबां बांदून हाडलीं आनी तांणी बांदून हाडिल्ल्या त्या कुटुंबाचो बरो प्रभाव संदीप आनी अश्विनी हांचे वयर पडलो आनी दोगांयनी निर्धार घेतलो आमच्या आवय बापायचें तें कुटुंबा जिविताचें मिसांव आमी मुखारसून व्हरी जाय म्हणून आनी निर्धार इतलो घट जालो की लग्न सक्रामेंताद्वारे आवय बापायचें मिसांव मुखारसून व्हरच्याक तांणी मॅट काडलां आनी आज तांणी काडिल्ल्या ह्या मॅटाचेर आमकां बरें मागा आमकां बेसांव दिया आमकां आशिर्वादीत करा अशें म्हणून संदीप आनी अश्विनी ह्या चिंतप सवय आतां आमचें सवय येते आसात आनी आमी सगळीं तांकां मागोवंक तांकां बेसांव दिवंक ऐती आसा म्हणल्याची निशाणी जावन थोड्यो घडयो उबे रावया तोंडार हांसो दिवन आमच्या मोगाच्या संदीप आनी अश्विनीक आमचे सवय घेवया लेडीज एंड जेंटलमॅन प्लीज रायज थाळयो नासतना सुरू जायनात आनी आज आमी पयलें आशेता आयच्या होकले न्हवऱ्यांक अभिनंदन पाठोवंक त्या देखून पयल्यान पयलें संदीप आनी अश्विनीकांच्या ह्या महान दिसा जोरदार थाळयो दिया उल्हास या सगळें जीवन बऱ्यांतलें बरें तांचें जावं कॉंग्रॅच्युलेशन्स संदीप अँड अश्विनी थँक्यू लेडीज एंड जेंटलमॅन प्लीज बी सीटेड आमचो सगळ्यांचो उडास दवरनो आयच्या न्हवऱ्याची मोगाळ आवय आसा मानेस्तीन ग्लॅडिस डिसोजा तिणें तिच्या भुरग्यां बराबर तेच प्रमाणे आयच्या होकलेची आवय आसा नेल्ली डिसोजा तिणें तिच्या भुरग्यां बराबर आमकां सगळ्यांक मोगान आपयलां आनी मोगान तुमी आयल्यात ह्या खातीर तुमकां सगळ्यांक ह्या दोनीय घरच्या वडिलांच्या नांवान व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवयांच्या नांवान बरो येवकार मागता Good afternoon, ladies and gentlemen. On behalf of both D'Souza families, I do extend you all a very warm welcome to this wedding celebration of Sandeep and Ashwini. 1000 म्हणटाना मस्त तयारी आसा आनी आज ह्या दोनूय घरच्यांनी जायती तयारी केल्ली आमकां दर म्हण दिसता हाका एक साक्ष हांगासर मुखार दिश्टी इतर जाणां कंडे जावन सोबीत नेसान सोबीत मनशांनी कितल्या आपुरब्यान हांगासर ती रावल्या आनी अशें आसता कंडे जावन तांचो हांवें उल्लेख करी जायसर पयल्या उल्लेख करूंक आशेता थंयसर आसा दोगां जाणां धाकटुली सत्य सांगचें जाल्यार म्हाका धैर्य नातलें इतलो वेळ रावतात म्हणून पूण रावल्यान मोगाचें न्हू आनी त्या भुरग्यांचीं नांवां आसात थंयसर आसा धाकटुलें आसा ताचें नांव आसा कॅरिठा आनी एकलें आसा ग्लेनिशा आनी ताच्या फाटल्यान दोगां जाणां आसात म्हाका पळोवन रावल्यांत तीं आसात डिशल आनी रिशल ही 4 जाणां चेडवां भुरगीं तर हांगासर आसात इल्लो पाटी पता हां तांचे पैकी एकलो आसा डियॉन आतां वयर कर डियॉन आनी आती वयर गेल्यात मांड्याचे कॅसी वयर गेल्यात बरो दिसता आनी एकलो आसा लिस्टन थंय अपुरबायचो चेरको आनी एकलो आसा डॅविन कितलें बरें सांगलें नांव तर मोगाचें ह्या सगळ्या भुरग्यांक आमी ताळयो दिया शिकपान तांकां बरें मागया एक बरो फुडार तांचो जावं अशें आमी आशेवया आनी वळख हांव करून दिता आयचो प्रधान देडो आसा न्हवऱ्याचो कजन ताचें नांव आसा रॉयल डिसोजा नवार्दीक मर्सिडीज बेंझ रिसर्च अँड
डेव्हलपमेंट हातूं डिझायनर इंजिनियर जावन तो वावर करते आसा सो माने वय सो खंडीत आनी बऱ्या कंपनीन तो आसा त्या देखून रॉयल डिसोजा तो खंडीत बरो फुडार आसा ताकाय आमी ताळयो दिया सर वाटांनी बरें आशेवया. आनी तिसऱ्यान दिडी जावन सांगत दिते आसा होकलेक भोव मोगाची तिचें नांव आसा दीपिका डिसोजा. प्रस्तुत फर्स्ट इयर PUCचे शिकाप ती शिकते आसा. आनी दीपिका तुका एक विशय सांगूंक आशा येता बेजार करनाका आज तूं देडी रावलाय देडी रावले कडेन बरें हांशी येता थंय हां तशें कितलें बरें आसता पळय. दीपिका किताळयो दिया मोगाचें बरें शिकोवन दी बऱ्या हंताक तें पावोवन बरें मोगाचें फाटल्या एक 10-15 दीस जावन सगळ्यांच्या तोंडांत ऑलिंपिक्स खेळाच्या विशयांत आमकां आयकूंक मेळटालें. पळया मोगाचें आमचो देश आमच्या देशांतले क्रिकेट खेळच्यांत बारी हुशार पूण ऑलिंपिक्सांत क्रिकेट खेळ ना. आमच्या देशाचे कबड्डी खेळच्यांत मस्त हुशार पूण ऑलिंपिक्सांत कबड्डी खेळ ना. चेस खेळच्यांत मस्त हुशार मनीसात पूण ऑलिंपिक्सांत चेस ना. हे सांगता कित्याक म्हळ्यार संदीपा लागीं कितें ना या अश्विनी लागीं कितें ना तें नातलें दोगांय जाणांनी सांगाता मेळोवन तांच्या काजरी जिवितांत भरती करूंक जाय आसची सर्व तिची कृपा तस्सो बाप तांकां दिवं दी म्हणून आमी सगळीं मागया कातरतना ह्या वेळाच्या संभ्रमाची संदीप आनी अश्विनी केक. And I invite Sandeep and Ashwini to cut the wedding cake.